जी आमची वनसंपदा आसा, जी गिरेस्तकाय आसा, जी पूर्वापार आमी म्हणजे आमचें एक जीवन जें ज्या हाजेर चल्लेलें आसा, म्हणजे ऑटोमॅटीक कशें तें म्हणजे शेती आनी ताज्या बरोबरच जे आसा न्ही रानांतल्यो अनेक प्रकारच्यो भाज्यो आमकां मेळटाल्यो आनी ह्यो भाज्यो आमकां आज वळख आमकां आसा, म्हणजे आमची पिढी आसा तांकां खबर आसा, पण आतांचे पिढीक कांय खबर ना. म्हाका दिसता की आमी गांवचें गांवपण पळयल्लें आसा, मनीसपण पळयल्लें आसा आनी लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमी पूर्ण काणकोणाची जी गांवगिऱ्या वाठारांतली एक गिरेस्तकाय श्रीमंती ती लोकां समोर अनेक दीस आमी हाडपाचो प्रयत्न करता आनी फाटल्यान हें सतत काम जें आसा न्ही की फाटलीं 22 वर्सां चल्लां आनी ह्या 22 वर्सांक आमकां जो अनुभव येयला त्यामुळे दर वर्साक लोकांचो रिस्पॉन्स आमकां खूब मेळत आसा. म्हणजे लोकांची वाह स्तुती किंवा ह्या कन्सेप्टाची देशभर ताजी चर्चा चालू आसा आनी ताजोच एक भाग म्हणून जो आसा न्ही आमी एग्रीकल्चर कन्सेप्ट म्हणजे एग्रीकल्चर कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान जुनी पारंपारीक पद्दती आनी आतांच्यो मॅकनायज पद्दती आनी तातूंत ताका शेती वेवसाय कशी जोड येवपा येता होय कन्सेप्ट आमी म्हणटाले आनी ताका जोडूनच आमी अनेक दीस विचार करताले. पण एक आज सबंद जग जें आसा न्ही जें ऑर्गेनीक कन्सेप्टाचेर वळटा आनी ऑर्गेनीक म्हणलें की ताजे कितलेय पयशे दिवन लोक घेवपाक सोदता आनी त्यामुळे हांगा आशिल्ली वनसंपदा हांगा आशिल्ली जी गिरेस्त अशा भाज्यांची बाकीच्या संपदाची वळख जी आसा ती अजुनूय पिडी आसा आनी त्यामुळे लोकांची मागणी ह्या विशया संदर्भांत दिसान दीस वाडत चल्ली आसा. त्यामुळे ताजी वळख कित्याक जावची न्ही आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार केलो आनी विचार करता करता वनभाजी फेस्टिवल महोत्सव अशा प्रकारचो कन्सेप्ट आमी फुडें आयलो. आमी ठरलें आसा की हो फेस्टिवल जातकच फेस्टिवलाक आमी ज्यो भाजी आमकां कलेक्ट करतले त्या भाजयेची चर्चा म्हणजे जो भाजी हाडटलो जो ग्रूप आसा ताजे कडेन चर्चा करतले आनी ह्या कामा खातीर आमी आमचे वेगळे टिचर्स आसात किंवा ताका म्हायती आशिल्ले अशे जे लोक आसा न्ही तांकां आमी तें डॉक्युमेंटेशन करपाचें तांचे कडेन चर्चा करपाचें कशा कडेन डायलॉग करपाच्या संदर्भांत आमी तांकां अपॉयंट केल्लें आसा आनी तातूंतल्यान म्हायती गोळा करून एक भाग म्हायती गोळा करता त्या भाजये संदर्भांतली आनी खंयच्या प्रकारचे इन्ग्रेडियंट ताका घातले नंतर ती भाजी टेस्टी आनी ती स्वादिश्ट जावपाक शकता हाज्या संदर्भांतली सुद्दां जी आसा न्ही म्हायती आमी गोळा करतले. आमी लोकोत्सव आनी आमी जें की सांस्कृतीक दायज आसा न्ही काणकोणचें तें सांगपाक सोदता आनी काणकोण एक वेगळ्या टप्प्याचेर वचपाक सोदता. आज काणकोण विजन आनी मिशन जो कन्सेप्ट आमी विचार करता तातूंत एक भाग आसा म्हणजे काणकोणाक आशिल्ली स्ट्रेंथ ताकद जी आसा न्ही ती लोकां मेरेन कशें प्रेजेंट करतले आनी त्यामुळे आमी हो फेस्टिवल जो आसा न्ही तो दर वर्सांतलो तो थोडोसो आमी विचार करता करता मातशे उशिरान गेल्लो आसा. भाजी थोड्योश्यो म्हाका दिसता ऑगस्टाच्या पयले किंवा जुलयाच्या एंड जो आसा न्ही बरी भाजी मेळपाक शकता म्हणजे त्यामुळे जुलय एंड किंवा ऑगस्ट फर्स्ट वीक आमकां करपाक जाय ताजेर आमी चर्चा करतले. पण दर वर्साक हो फेस्टिवल आमी आयोजन करतले. ह्या फेस्टिवलाक आमी लोक जे येतले पळोवपाक म्हणजे एक आमी काणकोणच्या लोकांक आपयल्ले आसा भायल्या लोकांक आपयल्ले आसा विशेश करून नवीन जनरेशन म्हणजे 7वी 8वी 9वी भुरगीं आसा तांकांय आमी स्कुलाच्या भुरग्यांक आपयल्ले आसा जेणे करून ताजी एक मांडणी म्हणजे ताजें प्रेजेंटेशन जें आसा न्ही तें एक पळोवपाक मेळटलें आनी भाजीची रेसिपी आसा न्ही सगळ्या प्रमाणे ताजी टेस्ट आमकां पळोवपाक मेळटली आनी त्या भाजये बरोबर खंयच्या प्रकारच्यो भाकरी पोळे बाकी हे सगळें आसा न्ही की ताजें त्या भाजयेक ताजें कॉम्बिनेशन कितें करपाक जाय हेंय पळोवपाक मेळटलें आनी त्यामुळे जेणे करून ताजो आस्वाद जो आसा न्ही आमी सगळे घेवंक शकतले. सादारणशें म्हाका दिसता आयटम जे आसा न्ही 210 आयटम सुद्दां ती प्रेजेंट जाल्ले वतले. आमकां एक सगळ्यांत पयलीं म्हणटा की
सगळ्या प्रकारचे भाजयो आमकां टेस्ट करपाक मेळटल्यो, खावपाक मेळटल्यो. मग एक भाग आनी ताजे मेडिसिनल व्हॅल्यू आसा न्ही तो समजून दिवपाचो दृश्टिकोनाच्यान प्रयत्न करतलो. आनी फुडें ही भाजी लोकांक मार्केटांत किंवा सिटींतल्या लोकांक आसा एवेलेबल कशी जावपाक शकता ह्या संदर्भांत सुद्दां विचार थंय जातलो. हांव म्हज्या गोंयच्या भावांक सगळ्यांक तशेंच काणकोणच्या भावां भयणांक सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की हो फेस्टिवल म्हणजे रानभाजी फेस्टिवल आसा 2 सप्टेंबर ह्या दिसाक आयोजन केलो वतलो. सकाळीं 9 वरांचेर ताचें उद्घाटन जातलें आनी दनपारचें 2 वरां पर्यंत चलतलो. आनी ह्या फेस्टिवलाक आमचे बायोडायवर्सिटीचे मंत्री निलेश वाव काब्राल हांकां विशेष आमंत्रण दिवन तांकां आपयल्लें आसा. ते उद्घाटन करतले. तशेंच सांगेचे आमदार आनी आमचे समाज कल्याण मंत्री के सुभाष फळदेसाय आसतले. आमचे नावेरीचे आमदार उल्हास तुयेकर तांकांय आमंत्रण केल्लें आसा की तशेंच अन्य हांकांय आमी अनेक जाणांक आमी आमंत्रण दिल्लें आसा. त्यामुळे तुमकां ह्या माध्यमांतल्यान मिडियाच्या माध्यमांतून आमी गोंयभरांच्या जे आमचे वेल्युशर आसा चिंतक आसात किंवा भाजे संदर्भात कोणाक जाणून घेवपाचें आसा जर जायत न्ही किंवा ह्या महोत्सवा संदर्भात जाणून घेवपाचें आसा जर जायत न्ही जाल्यार तुमी मुजरत आमच्या फेस्टिवलाक येवचें आनी आमच्या जे आयोजन आसा त्या आयोजकाची एक आयोजन करपाचें फुडें आयोजन करपाच्या संदर्भांत एक शाबासकी तुमी सगळ्यांक दिवची. आमची स्ट्रेंथ वाडोवची आनी एक बरो कन्सेप्ट म्हणजे भाज्या संदर्भांतलो तो सबंद गोंयभराच्या लोकां पर्यंत पावचो. आनी विशेष करून जे आसा शहरांतल्या लोकांक ह्यो फुडल्या काळामध्ये भाजी एवेलेबल जावच्यो आनी ऑर्गेनीक प्रकारची भाजी एवेलेबल जावच्यो हो कन्सेप्ट आसा. मुजरत तुमी सगळ्यांनी ह्या फेस्टिवलाक हजर रावचें अशें तुमकां अपील करता. पांच फुलांनी पांच पडांनी दडवा घालिना रे देवा दडवा घालिना रे गणपती देवा करीन तुझी सेवा नमस्कार करीना रे देवा नमस्कार करीना रे. पांच फुलांनी पांच पडांनी दडवा घालिना रे देवा दडवा घालिना रे. कपलाचो तिळो दी जल्मा बरो अनकाय मागिना रे देवा अनकाय मागिना रे. शामेळी बरी वाजता गोंया शामेळी बरी वाजता उदक बरो नावता भाऊ उदक बरो नावता भांडवल घेऊन दाता भावीसा भांडवल घेऊन दाता